धर्मदूताच्या कृत्य पुस्तकांतले वचप. अशें आसता स्टेफना विरोध उटिल्ले दगदणे निमती शिंपडलेली बावर्ती फेनिसिया, सिप्र आनी अंतियोका पर्यंत पावली आनी देवाचे उतर गाजयत गेली. तरी जुदेवांक शिवाय हेर तांणी ते प्रगट केले ना. पूण ताचे मदें असलेल्या सिप्रगारांनी आनी सिरेनगारांनी अंत्योकाक पावतस हेर जातींच्या की सोम्या जेजूची सुवार्ता प्रगट केली आनी तांचे सवे सोम्याचो आदार आसलोलो जाल्यान जायती सत्मानूंक लागली आनी सोम्या थंय परतली. ही खबर जेरुसलेमांतल्या पवित्र सभेच्या कानांत पडली आनी तिणें बार्नबासाक अंत्योकाक धाडलो. हाणें थंय थावन देवाचे कृपे वरवीं जातले ते बरेपण देखले आनी तो संतोसलो. सगळ्या काळजान सोम्याक विश्वासी रावून ताणें तांकां उमेद दिली, कित्याक तो एक बरो मनीस, पवित्र आत्म्यान आनी बावर्तान भरलेलो तसलो. अशें सोम्या जेजूचो पाटलो करतल्यांचो संको जायतो चडलो. उपरांत बार्नबासाक सावलाक सोदून तार्साक गेलो. थंय सावल मेळटस ताका अंत्योकाक आपोवन हाडून आयलो. एक सगळे वर्सभर ते थंयच पवित्र सभेन जियेले आनी जायत्या लोकांक शिकयत आसले. आनी अंत्योकाक शिसांक पयले फावटी क्रिस्तांव म्हूण नांव पडले. देवाचे उतारे. देवाचे होडुपकार. पवित्र दोंगरा सर्वेस्परान उबारला सियोन शहर. जाकोबाच्या सरनिवासा प्रास या शहराचे दारवाटे जाल्यात ताका प्रीती मोगाची. तुझे वडवेकी विशीं जायते सांगला. ये देवाच्या शहरा तुम्ही जनांगानो सर्वेस्पराक वाडा. इजिप्तनी बाबिलोन राष्ट्र म्हाका वळखून बसतले सवे आसात म्हूण हांव जाणा. तशेंच फिलिस्तिया, तीर आनी इथिओपिया थंयच जल्मली म्हूण हांव वळखता. तरी पूण सकडी सियोनाक आपली माता आनी सर्वेस्पर ताका शोभीत शाबीत सांबाळतलो. जनांगानो सर्वेस्पराक वाडा. सर्वेस्पर परसांची पोट्टी करतना आमकी आनी आमकी परसां या शहरान जल्मली अशी म्हूण बरयतलो. आनी ह्यो परच्यो नासून वडो. तुझ्या गोपांत आमचे बिडार अशे म्हूण गायतलो. जनांगानो सर्वेस्पराक वाडा. तुम्ही जनांगानो सर्वेस्पराक
Alleluia, Alleluia, Alleluia. मोचे बकरे मुसताळो ऐकता म्हणता सुमी हांव तांकां वळखता आनी ते म्हज्या फाटल्यान येता. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमच्या सोवे आसूं जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्या. हिवाळाचो काळ तो जेरुसलेमांत देवाळाच्या समर्पणाची परब चलताली. जेजू देवाळांत सलमांचे चौकेंत पासायो मारीत आसतना जो देव ताचे भोंवतणी वेडो घालून ताचे लागीं विचारी लागले, केदोळ पर्यंत तूं आमकां अशेंच दुबावार दवरताय? तूं क्रिस्त वयस जाल्यार आमकां स्पश्ट सांगून सोड. जेजून तांकां जाप दिली, हांवें हाचे आदींच तुमकां सांगलां, पूण तुमी सतमनिनांत. म्हज्या बापाच्या नांवान हांव करतां तीं कामां म्हजे विशांत साक्ष दितात, तरी पूण तुमी सतमनिनांत, कारण तुमी म्हजे बकरे न्हय. म्हजे बकरे म्हजो ताळो आयकतात. हांव तांकां वळखतां आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात. हांव तांकां सस्नीक जिवीत दितां आनी ते केदींच नास जावचे नात. म्हज्या हातांतल्यान तांकां वोण काडूंक कोणा वरवीं जावचें ना. तांकां म्हजे अधीन केल्लो म्हजो बाप सक्तां परस व्हरतो आनी बापाच्या हातांतावन तांकां वोण व्हरूंक कोणाच्यानी जावचें ना. हांव आनी बाप एकच. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. मगळ भावांनो आनी भयणींनो, आयचो वो नियाळ सुरू करच्या फुडें एक काणी तुमच्या समोर हांव दवरतां. ही काणी तुमी जायते फावटी आयकल्ल्या आसत. ही काणी अशी आसा, एका दिसा एक गायन स्पर्धो आसा करतात आनी त्या गायन स्पर्धाची एक रेगर कितें आसलें की म्हळ्यार ताणें हर एकल्यांनी एकच गीत गायन करूंक आसलें, एकच गीत गायन करूंक आसलें. आनी तांकां गायन करूंक दिल्लें गीत कितें म्हळ्यार सोमी म्हजो गवळी म्हणलें तें गीत. आनी हर एकल्यांनी तांच्या ताळ्यान, सुमधूर ताळ्यान हें गीत गायन केलें आनी हर एकल्यांक पसंद जालें. आनी अखेरीक थंयसर एक याजक आसलो आनी तोय गेलो. ताकाय ह्या स्पर्धांत भाग घेवया म्हणून मोन जालें आनी तोय गेलो आनी ताणेंय तेंच गायन गायलें. आनी ताच्या गायनाक आनी हेरांच्या गायनाक फरक आसलो. थंयसर मेळिल्ल्या लोकांच्या प्रतिक्रियेतावन कळून आयिल्लें. तें कितें म्हळ्यार हाचें गायन संपलन्स सकट लोक उबो रावलो आनी उबो रावन ताळयो पेटोवंक लागलो. आनी अखेरीक विचारलें, हाणें गायन केल्ल्यान आनी हेरांनी गायन केल्ल्यान आसलेलो फरक कितें, आसलेलो व्यत्यास कितें? आनी थंयसर आसलेल्या एकल्यान अशी जाप दिली. ताणें म्हणलें, कोणें सकट हेरांनी हें गायन केलां तांकां गीत कळीत आसलें, पूण ह्या याजकान ताणें गायन केलें पूण ताका गवळी कोण म्हूण कळीत आसलें. ताका गीत मात्र न्हय, गवळी कोण म्हूण कळीत आसलें. आनी त्या देखून ताणें गायन केल्ल्या त्या गायनाक एक दुसरोच अर्थ आयलो, एक दुसरीच सोबाय थंयसर आयली. मगळ भावांनो आनी भयणींनो,
वय आमकां सगळ्यांक सोमी म्हजो गवळी म्हणल्यार किर्तन कळीत आसा जावंक पुरो कोणायकी खंयच्याय पवित्र पुस्तकांतली खंयचीय उतरां कळीत नासल्यार हेरांक जाल्यार सोमी म्हजो गवळी म्हणली ही उतरां जायत्यांक आमकां कळीत आसात परिचीत आसात पूण एक सवाल आमी आमकांच विचारूंक जाय हें किर्तन आमकां कळीत आसा वय पूण त्या किर्तनांतल्या गवळ्या विशीं आमकां कांय कितलें कळीत आसा त्या गवळ्याक आमी कितलें वळखल्या आनी आयच्या दिसा मगाळ भावानो आनी भयणीनो आयचे शुभ वर्ता आमकां शेळयांक ह्या गवळ्याक वळखल्लें जावन जियोंक गवळ्याक वळखल्ले ताच्यो शेळयो जावन आमी जियोंक आपोवणें दिता तर मगाळ भावानो आनी भयणीनो आमी ह्या सोम्यांक वळखल्ले म्हणून ह्या सोम्यांच्या हिंडांत आसच्यो शेळयो म्हणून कशें दाखोवचें हांगासर हांव मोठव्यान तुमकां 3 प्रमुख संगती तुमचे समोर दवरतां पयल्यान पयलें जेजूच्या शिसांचो गुर्त आमी जेजूचे शिस म्हणून गुर्त कितें गे म्हणून गुर्त कितें पळया पयल्यान पयलें शेळयो ताका आयकातात ताचो ताळो आयकातात हो एक गुर्त जर मगाळ भावानो आनी भयणीनो आमी शेळयेक ह्या गवळ्याक आयकाताव जाल्यार ताचो ताळो आयकाताव जाल्यार हो जावन आसा गुर्त कितें म्हळ्यार आमी जावन आसा त्या बऱ्या गवळ्याच्यो शेळयो म्हणून जेजूचे शिस म्हणून आमकां हांगासर स्पश्ट जाता पळया आमी पळयता आमी कितें करता म्हळ्यार जेजूच्यो शेळयो जावन तो सोरोवाक आपोवन व्हरता आसतना या तो पाटी आपोवन हाडटा आसतना आमी ताचो ताळो आयकून ताच्या फाटल्यान आमी वेताव ताच्या फाटल्यान आमी वेताव त्या देखून आमी जेजूचे शिस म्हणून केदाळा कळटा गे म्हणून केदाळा समजता गे म्हळ्यार आमी जेजूच्या शिसांनी ताचो ताळो आयकूंक आसा आनी त्या ताळ्याक विधेय आमी जावंक आसा आमी आमकांच आज विचारया सोम्याच्या ताळ्याक म्हजें आनी तुजें विधेयपण कितलें आसा हांव सोम्याचो ताळो आयकतां वय सोम्याच्या ताळ्याचो अर्थ हांव समजतां वय सोम्याच्या ताळ्याचो जायते फावटी नियाळ करता वय पूण तितलें मात पावना कशें शेळयो त्या गवळ्या फाटल्यानच वेतात गे तशें हांवें सोम्याच्या फाटल्यान वचून ताच्या ताळ्याक ताच्या उतरांक म्हजें विधेयपण हांवें दाखोवंक आसा म्हजें आनी तुजें सोम्याच्या ताळ्याक विधेयपण कितलें आसा हें एक सवाल आमी आमकांच विचारूंक जाय जर हांव विधेय जावन आसा तर म्हाका केवल गीत मात्र न्हय म्हाका सोम्याची वळख आसा म्हणून स्पश्ट जाता दुसऱ्यान गवळी म्हणटा हांगासर जेजू म्हणटा हांव तांकां वळखतां आमी पळयता सामान्य रितीन आमी समजोवचें तर एक गवळी दीस आनी रात हांवें येदोळूस आराधनान सांगलें शेळयां सांगता रावता दीस मात्र न्हय हप्ते म्हयनेभर वर्सांभर आनी त्या देखून गवळी तांकां वळखता आनी येदोळूस हांवें सांगलें गवळी तांकां नांव सयत दिता आनी तांकां नांवान तो वळखता त्या देखून मगाळ बाबानो आनी भयणीनो हांगासर एक संगत आमकां कळीत आसा कशें एक गवळी त्या बकऱ्यांक ताच्या शेळयांक वळखता गे तशेंच जेजू आमकां ताच्या शेळयांक भोव लागशिल्ल्यान म्हणल्यार इंटिमेटली आमकां तो वळखता त्या देखून सोम्यांचो संबंद आमचे तें इंटिमेट क्लोज आमी आनी एक सवाल आतां आमकांच विचारूंक जाय इतलो लागीं आसलेल्या आमच्या सोम्यांक हांव कितलो लागीं आसा म्हजो आनी सोम्यांचो आनी म्हजो संबंद सोम्यांक म्हजें तें संबंद इंटिमेट म्हणटा हांव लागशिल्लो तितलोच लागशिल्ल्या संबंदांत हांव ह्या तितल्याच जेजू तें तितल्याच लागशिल्ल्या संबंदांत हांव आसा गे तें दुसरें सवाल जर मगाळ बाबान आनी भयणीनो हांव आनी तूं जेजूक तसल्या संबंदांत लागीं जावन आसांक जाल्यार केवल आमकां किर्तन मात्र न्हय बदला त्या किर्तनांत आसलेल्या
गवळ्याची आमकां वळख आसा म्हणलो अर्थ जाता आनी तें स्पश्ट जाता. आनी अखेरेक तिसऱ्यान थंयसर जेजू सांगता शेळयो ताच्या पाटल्यान वेतात म्हळ्यार गवळ्याच्या पाटल्यान वेतात. असो अर्थ मोगळ भवनान बीन ताच्या पाटल्यान वेचें म्हळ्यार केवल विधेय जावन उरचें मात न्हय. हांवें पयलें म्हणलें कित्याक म्हळ्यार आमी ताच्या ताळ्याक विधेय जावन विधेय जावन आसूंक जाय म्हणून. हांगासर ह्या एका संगतींत आमकां कितें सांगलां गे म्हळ्यार केवल विधेयपण मात्र न्हय, विधेयपण मात्र न्हय. असो अर्थ केवल विधेय जावचें म्हणून मात्र न्हय. बदलाक सोमी खंयसर वेता या आमचो गवळी खंयसर वेता थंयसर हांवें वेचें. ताणें चलचे वाटेर हांवें चलचें. ताणें जी येयल्या बरें हांवें जियोवचें. तो खंयसर गेला थंयसर हांवें वेचें, हांवें वेचें. अखेरीक मोगाळ बाबान बेनिनो आमकां कळीत आसा जेजू खंयसर गेला, खंयसर गेला कुर्सावरेक न्ही गे, त्या गोलगोताक गेला, त्या कल्वारीक गेला. सोम्यांचो सीस जावन सोम्यांची शेळी जावन हांवें इवन थंयसर वचोंक तयार आसचें, थंयसर वचोंक तयार आसचें. जायते फावटी त्या पेद्रू बरी आनी हेरां बरी आमी पळयता ते उपरांत गेले सुरवेर ते चलवाले न्ही गे. सुरवेर ते जेजू सांगता त्या कालवारी दोंगराक वचोंक चलवाले. मागीर तांकां तांची सूख कळ्ळी. ताचे उपरांत ते कालवारी वारेक गेले. थोडे फावटी आमी कितें करता आमी जेजू सांगता दुसऱ्या सगळ्यांनी आमी वेता पूण ताच्या सांगता आमी कालवारीक वचोंक ताच्या सांगता गोलगोताक वचोंक आमी फाटीं सरता. मोगाळ भावान मेनून त्या देखून केवल विधेयपण म्हळ्यार मात्र न्हय, ताणें वेच्या कडेन ताणें आमकां आपोवन व्हरच्या कडेन इवन कुर्सा कडेन जाल्यार आमी वचोंक तयार आसचें. आकास करचो न्हू. आनी एक अर्थ आमी दिवयेत सोम्याचो पाटलाव करचो म्हळ्यार सोम्याच्या वाटेन चलचें म्हळ्यार कितें गे म्हणून. सोम्याच्या वाटेन चलचें म्हळ्यार कितें गे म्हणून आमी पळयता पवित्र पुस्तकाचेर तुमी एक गुमान वेलें जाल्यार आमी नैतीक म्हणटा आमी न्ही मॉरॅलिटी. मॉरॅलिटी या नैतिकता म्हळ्यार कितें म्हणून आमी समजता जायते फावटी. मॉरॅलिटी म्हळ्यार कितें गे म्हळ्यार थोड्यो रुली आसात, रेग्रो आसात, त्यो इदर हांव मोडटा या पाळटा न्ही गे. हांव एकाद्या वेळा त्यो रुली पाळटा जाल्यार हांव एका मॉरल स्टँडिंगांत आसल्या बरें जाता. हांव एक नैतिकतेंत जियोवचो मनीस म्हणून जाता. या हांव त्यो रुली मोडटा जाल्यार हांव नैतिकतेंत जियेनातलो मनीस जाता. अशें आमी सामान्य रितीन आमी समजता. पूण मोगाळ भावान बेनिनो जुदेवांच्या चिंतपा प्रकार एक नैतीक जिणी म्हळ्यार रूल मोडची या मोडिनासतना रावचें तें मात्र न्हय. बदलाक तांच्या रितीन तांच्या चिंतपान कितें गे म्हळ्यार आमी वाट समकोवची. आमी पळयता जेजू ताच्या एका शिकवण्यांत तो हे परे म्हणटा अशीर वाट आनी न्ही गे रुंद वाट म्हणटा न्ही गे. अशीर वाट आनी रुंद वाट म्हणटा. पळया नैतिकता म्हळ्यार मॉरॅलिटी म्हळ्यार तें वाटेन चलचें जेजून दाखयलेलें वाटेन आमी चलचें. आनी वाटेन चलचें म्हळ्यार तें निरंतर आमी चलचें न्ही गे. हर एक फावटी आमी एक मेट काडचें, मेट काडून मुखार वेचें, मेट काडून मुखार वेचें. मोडचें आनी काले म्हणटा मोडिनासतना रावचें. आचाकी हें चड अर्था बरें. मॉरॅलिटी म्हळ्यार ती हर एक फावटी आमी त्या वाटेन आमी चलचें. सोमी खंयच्या वाटेन चलोवन गेला त्या वाटेन आमी चलचें. जर मोगाळ भावान बेनिनो आमचें जिवीत आमी पळयत आसतना तें परकीत आसतना हांव सोम्यान दाखयलेल्या वाटेर आसा गे, हांव सोम्यान दाखयलेल्या वाटेर चलोवंक प्रयत्न करता गे. सोम्यान दाखयलेल्या वाटेर एका मेटा उपरांत आनी एक मेट काडून त्याच वाटेन कश्ट जाल्यार वडना, नश्ट जाल्यार वडना म्हणून त्याच वाटेंतल्यान हांव फुडें वेता गे. जर तुमचें जिवीत तुमी पळया, जर सोम्याच्या वाटेर तुमी आसात जाल्यार सोम्यांक तुमी वळखल्यात. केवल किर्तन मात्र न्हय, केवल गीत मात्र न्हय, सोम्यांक तुमी वळखल्यात. त्या देखून मोगाळ भावान बेनिनो आयचें हें वाचप आमकां केवल गीत या किर्तन या देवाचें उतरां कळीत आसचें मनशान जावन जियोंक मात्र आमकां आपोवन दिना. बदलाक सोम्यांक वळखल्लीं मनशां जावन आमकां जियोंक आपोवन दिता. सोम्यांक वळखल्लीं शिसां जावन जियोंक ताचो पाटलाव करची,
शिसान जावन जिवंक आपोवणें दिता. त्या देखून परत हांव तुमकां सांगता 3 संगती गरजेचे. पयल्यान पयलें आमी ताच्या उतरांक विधेय जावचें. ताच्या उपरांत आमचो संबंद त्या सोम्या लागीं इंटिमेट जाता तितलो इंटिमेट करून जियोवचें. दुसरी संगत आनी तिसरी गजाल कितें म्हळ्यार ताच्या केवळ विधेय जावन आसचें मात्र न्हय, बदलाक ताच्या वाटेंतल्यान ताणें सल्ल्या वाटेंतल्यान तो खंयसर गेला थंयसर वचें. तो कुर्सा कुशीन गेला आनी त्या देखून हांवें कुर्सा कुशी ताणें दाखयलेल्या वाटेन हांवें वचोंक प्रयत्न करचें. आनी हें म्हाका जाय की जेजूचो शीस जावन करो शीस जावन बदलयता आमच्या जिवितांत. अशेंच जावं म्हणून आमी मागया.